काची बोलबोल गान गाव्यालो आमी ये गीत आमी नावड़िया आमी आमच्या सुनिया बंधु काका भक्ति नामी भावभणीनो तुका सर्वांकी बरो दीस तशेंच बरी सकाळ मागता आनी सर्वांकी तुमकां त्या मिसाच्या बलिदानाक जेजूच्या नांवान स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें एका म्हयन्या आदीं मस्कटांत देवादीन जाल्ल्या आमच्या बाबा मायकल पिंटोच्या आत्म्याक सासण विशो मागोवन ताच्या कुटुंबाच्यांनी दिवचें. देवादीन आमच्या बाबा मायकलाक सासण विशो आमी मागया. सर्गींच्या राजान ताणें आशेवची शांती समाधान ताका लाभूं देवाचें मुखामळ पळोवन संतोश भरीत आसूंक सासण जिवीत ताणें भोगूंक आमी मागया. ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक पतिनीक तशेंच ताच्या दोगांय पुतां खातीरय ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. आमचे सर्वांचे ते सामा आमचे इरादे ह्या अल्तारी मुखार देवाक आमी भेटया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो वर्सा मदलो 14वो आयतार आज आमी संभ्रमताव. आयच्या देवस्तुतेंत विशेष जावन आयच्या वांजलाच्या वासपान जेजू आमकां ताचे सर्शीन येवंक आपोवणें दिता. येया म्हजे सर्शी, तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा जेजू. आमकां ह्या संवसारांत जेजू तावन मात्र विशेव आनी सवकासाय मेळोवंक साध्य. हेर खंयच्याय रितीन आमी ती सवकासाय समाधान जोडूंक आमी प्रयत्न केलें जाल्यार खंडीत जावन आमी फटवन पडटाव. मुंदरून जेजू म्हणटा, हांव खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो, म्हजे तावन तुमी शिका. जेजू आमकां ताचे बरेच कालत्या आनी बळ्या काळजाचो जावंक आज आमी आज आमकां आपोवणें दिता. तर जेजूक आमचे आदर्श आनी देख जावन आमी घेवया आनी ताचे लागीं सदांच वचून ताचे तावन शिकया आनी ताचे बरीच जावंक आमी प्रयत्न करया. एक घडीभर मौनपणी हें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जाता आसतना आमच्या पातकांचो आमी उडास काडया. सबार फावटी जेजू लागीं वेच्या बदलाक आमी हेरांचेर हेर संगतींचेर भरवसो दवरलेलो आसा. जेजू बरी खालत्या आनी बळ्या काळजाची न्हय आसता, हांकारान गर्वान भरलेली आमी आसाव. देवाची काकुळटांनी बक्षणे आतां आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकांक केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देव दितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रादेवा लागीं सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो. Sonia
गीताच्या इष्टा संसारी सर्वस्वरा देवा सर्विचाराया सर्वद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वासता तुझ्या तोर वैभव बापासून पडलेलो संसार तुझ्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासणाचें सुख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना जकारियाच्या पुस्तकांतले वाचप सियोनाचे धुवे व्हड उल्लास कर जेरुसलेमाचे धुवे संतोसान बोब मार पळय तुजो राय तुजेशी येता तो नितिवंत आनी जैतेवंत तो खालतो आनी गाडवार बसून येता गाडवाच्या परार गाडवाच्या तरुण परार बसून तो येता एफ्रायमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नांस करतलो जसा चेंदोणू तो मरतलो आनी राष्ट्रांक शांती परगटतलो ताचे साम्राज्य दर्या तावन दर्या पर्यांत आनी युप्रटीस न्हंय तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यांत पावतले देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार Thank you.
साम पाउलून रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाचो पवित्रात्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. तितलेंच न्हय, जेजूकू मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमचो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. तर भावानो, आमी रुणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे रुणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणें जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या कर्णांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. देवाचे उतर हे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणत्या आणि बुद्धवंतांतावून लिपून दवरल्यो ह्यो संगती
लानांक तुवें उगडा प्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता। वोय बापा, तशें करून तुवें खुशी वेली। म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी कोणाक पुतान उगडापें करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकय कोणूच वळखना। येया म्हजे सरशीं, तुमी समेस्त कश्ट केल्यानो आनी वजन वावयतेल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो। म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक बोल्या आनी खालत्या काळजाचो हांव, आनी तुमकां सवकासाय मेळटली। कित्याक म्हजें जूं वावूंक ससार म्हजें वजें हळू। देवाचे वोतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता, क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, ग्रीक गुलाम युसफ ताच्यो काणयो आमी वाचल्या। जावंक पुरो युसफ ना कथे घडो म्हण एक बूक आसा, सबार ल्हान ल्हान भोव अर्थाबरीत गणितां काणये रुपार ताणें सांगलेलीं आसात, द फेबल्स ऑफ युसफ। म्हगाचे न्हू ह्या बुकांत, ह्या काणयेच्या त्या पुंजांत एक काणी अशी आसा। एक पोटी सुर्याक आनी वाऱ्याक एका तरासो मनस्ताप उपजलो, तांचे पैकी कोण बळवंत बळिश्ट गी म्हणून। आनी एक दीस तांकां एक बरो अवकाश मेळ्ळो, तांचे पैकी कोण बळिश्ट गी म्हण दाखोवच्याक। एक व्यक्ती एका मैदानार आसले एका रस्त्यांतल्यान चलोवन वेतालो, आनी त्या वेळार ताणें कोट घाल्लो वयर, त्या दळा वारें आनी सुर्यो तांचे मदें उलयतात। त्या व्यक्तीक कोण पळय कोट काडूंक करता तो बळिश्ट म्हणून, कोण ताजो कोट काडूंक करता गी कारण जाता गी तो बळिश्ट। आनी अशें पयलें वारें म्हणलें हांव पयलें प्रयत्न करतां, वाऱ्याक खंडीत बरो असो आसुल्लो, हातूंत जिखता म्हणून, आनी वारें बळान त्या व्यक्तीक ताचेर मारता। आनी अशें ताजो कोट उबता आसतना तो मनीस तो कोट आनीकय घट्ट धरता, टायट धरता, वारें आनीकय बळान मारता आसतना आनीकय बळान तो कोट धरता, तो काडिना। आनी वारें मस्तो वेळ प्रयत्न करतेच आपले प्रयत्न सोडटा आनी आपणाची सळवणी वळखून घेता। ताचे उपरांत सर्ती आतां सुर्याची, सुर्यान सवकास ताची किरणां ताचेर घालीं, आनी किरणांची ऊब इल्ली सडोवन वेता आसतना आपआपी ह्या व्यक्तीक ऊब जाली, दग जालें, आनी ताणें ताचे वयलो कोट काडलो आनी खांद्यार घालो, आनी अशें सुर्यो त्या पंत हवानांत जिखलो। वाऱ्यान मस्त बळ घालें, मस्त प्रयत्न केलें, पूण जिखोवंक ना। पूण सुर्यान ताजो प्रकाश मात्र हळटार ताचेर गेलो आनी आपआपींच त्या व्यक्तीन ताचो कोट काडलो। हातूंत आमकां एक भोव अपुरबायेचें लिसांव मेळटा। लिसांव कितें गे म्हळ्यार, बळान अधिकारान जोर कर्ण कांय विशेश जोडूंक जायना, ताचे बदलाक शांती समाधानान मोगान बळेपणान कलतेपणान मस्त बदलावण आमी हाडयेत। आमकां कळीत आसा, जावं पुरो आमच्या मोगाच्या मनशांक, आमच्या भुरग्यांक ह्या दिसांनी खंयच्याय तरान जोर कर्ण तांकां कितें सांगलें जाल्यार काम जायना, ताच्या बदलाक बळेपणान कलतेपणान समजवणेन मोगान ताचे तावन खंडीत जावन प्रतिफळ खंडीत येता। मोगाच्या भाव भयणीनो, आज संवसारार मात्र आमकां हें पळोवंक मेळना। थोड्या वर्सां आदीं खालतो मनीस, सादो मनीस, बळेपणान भरलेलो मनीस
सकळांक मोग आसो आनी सकळांक सुद्दां ताका मान मेळटलो. पूण आज संवसारार अधिकार वैभव व्हडपण जोर करचें बेस्टावचें गुंडागिरी आनी असलेंचो सोलोन आसा जाल्ल्यान आमकां बोरश्या बळेपणाची खालतेपणाचो प्रभाव कितलो ताजें मोल कितलें तें आमकां कळीत ना कोण ना. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजू आमकां भोव आपुरबायेची संगत सांगता. तो म्हणटा म्हजे सरशी येया हांव तुमकां सवकासाय दिता हांव खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो तुमी म्हजे तावन शिका तुमकां सवकासाय मेळटली. कश्ट दिल्यानो वजन वावयतल्यानो खंय खंय वसना खात म्हजे सरशी येया आनी तुमकां सवकासाय मेळटली. भाव भयणो म्हाका भक्ता ह्या संवसारांत कोणीय एका व्यक्तीन हांवें केल्ल्या बरी करा वा म्हजे तावन शिका म्हूण सांगलें ना. खरी एका व्यक्तीन तशें कर अशें कर तशें करा अशें करा म्हूण सांगलां शिवाय जावं पुरो सबार धर्माचे स्थापक आसात तांणी तशें कर अशें करा म्हूण सांगलां जावं पुरो. कोणीय एका व्यक्तीन हांवें केल्ल्या बरी करा म्हजे तावन शिका म्हूण सांगलें ना. बोशा जेजून एकल्यान मात्र तशें सांगलें आनी ताका तशें सांगूंक साध्य आसलें कित्याक तो त्या तरान आसुल्लो. जेजू खालतो आनी भोळ्या काळजाचो जेजू जल्मोच्या सबार वर्सां आदीं इजाया प्रवाद्यान दुसऱ्या अध्यायांत सांगलेलें आसा तो आवाज करचो ना तो बोबाटचो ना तो जोर करचो ना मोडलोलो चिवो तो उडोवचो ना असलीं सगळीं उतरां जेजू विशांत खालतेपणान भळेपणान तो ताचें राज्य स्थापीत करतलो. आनी आमी जेजूच्या जिवितांत पळयूं जाल्यार जेजून थंयच केल्लें आसा. ताच्या सगळ्या जिवितांत ताचे विरोध आशिल्ल्यांक अनीत चलयतल्यांक ताणें जोर केल्लें आसा ताणें बेस्टायिल्लें आसा. पूण कोण पळय खऱ्या काळजान देवाक सोदून आसा सताक सोदून आसा सत सोदून आसा तांकां जेजून बळेपणान तांच्या लागीं हाडिल्लें आसा. ताचे दुस्मान आसले पूण तांचे कडेन खंयच्याय तरान त्या तरान तो झगडोंक वचूंक ना. तांचे थंय आसली अनीत फट कितें आसा तें सगळें ताका नाश करून घालिये तें. ताणें म्हणलें पेद्रून तालवार उबारलेल्या वेळार हांवें खुशी वेल्यार सर्गींत हांव कितल्याय सैनाक हांवें हाडन हांकां सकळांक नाश करिये तें. पूण जेजून त्या तरान करूंक वचून ना. आमी जेजूच्या जिवितांतली वा पवित पुस्तकांतली थोडीं गणितां नियाळूं जाल्यार आसा आमकां एका पोरबायेचें गणित प्रद्वाराच्या पदकान सांपडलेल्या त्या स्त्रियेक त्या जेजूच्या पांयतळा हाडून उडयल्ल्या वेळार तिका फातराय जे म्हण मोयजेचो कायदो नियम सांगता तूं कितें सांगताय म्हूण विचारलेल्या वेळार जेजू एक शब्द काडिना तो धरणीर कितें घे बरयता. आनी थोड्याच गडयांनी उठोवन पळयता आसतना त्या स्त्रियेक पातके म्हूण उलयल्ले चुकीदार म्हूण उलयल्ले कोणी थंयसर नातिल्ले स्त्री एकली मात्र आसली आनी त्या स्त्रीयेक जेजू बेस्टायना तिका जोर करिना तिका खंयच्याय तरान जोरान बेस्टावन तो उलयना. बगर एकल्यांच म्हणटा भयणी हांवें तुका बक्षितां हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना वस आनी मुखार तशें करिनाका. जेजून सबार वो पारी सांगलेले आसात चुकोवन गेल्ल्या त्या शळये विशांत त्या शळयेचो गोवळी कितें करता मेळटच सुमार दीस तावन ताका सोंपता तो मस्त पुरासांग ताका जाल्ली मस्त वेळ पाड जाल्लो ताका मस्त ताका दुखलें जावं पुरो. पूण ती मेळटच त्या शळयेक तो मारिना जोर करिना बेस्टायना ताज्या बदला खांद्यार घालन मोगान तो पाटी हाडटा. वेचीक पुताची वपार भोव आपोरबायेची आनी तातूंत बापूय पुताक राखोन आसुल्लो. पूत येतच पुताक एक सवाल विचारना म्हज्या कुटुंबाक कितें तुवें नालिसाय हाडली म्हज्या नांवाक कित्याक तुवें काळंक हाडलें खंयसर गेलोय आज तुजो वांटो काणून गेलोय कितें एक सवाल विचारना. तो म्हणटा म्हजो पूत मरण पावल्लो तो म्हाका मेळ्ळा हांव आतां संतोश पावतां आनी आमी सगळीं फेस्ताचो दबाजो करया. भाव भयणो जेजून तें सांगलें आनी जेजून तेंच केल्लें. ह्या संवसारार आमी पळयता सबार जण राय सगळो संवसार आपणाच्या मुती भितर हाडच्या खातीर कितलीं झुजां झुजुल्ले आनी कितलें वायट तांणी केल्लें आसा कितलें रगत वरयल्लें आसा. पूण कोणायकी संवसार तांच्या मुतींत हाडूंक जावंक ना
आनी संवसार कोणी तसल्यांक तितलो मान दिना. त्या सात तवळ अधिकार आसुल्लो मरण पावल्यात आनी आतां तांचो उडास काडटा आसतनाय ताणें केल्लें वायट लोकाच्या मतीक येवन लोक तांकां कांटाळटा. पूण जिजू न्हू तशें कांयच करूंक ना जाल्यारय आज संवसारांतलो अर्वासाचे की चड लोक ताका मान दिता, ताका गौरव दिता, ताका आपणाचो आदर्श म्हूण घेता. आमच्या त्या देशाचो स्वामी विवेकानंद ताणें एक फावटी अशें सांगिल्लें की जरी तरी जेजू जेरुजलेमांत इज्रायलांत थंयसर आसता आसतना हांव त्या गांवांत आसुल्लो जाल्यार हांव म्हज्या रक्तांत ताचे पांय धुता आसुल्लो. कित्याक म्हळ्यार तो एक विशेश व्यक्ती, ताणें कितें केलां, ताणें कितें सांगलां तें भोव बरें तसलें कोणी सांगूंक ना. त्या देखून त्या मनशान नवर्दीक मनीस तो सगळो संवसारी ताका वाकणटा एक अपुरबायसो मनीस. पूण तो म्हणटा जेजूचे पांय हांव म्हज्या रक्तान धुता आसुल्लो. कित्याक जेजू थंय तें बळेपण, तें खालतेपण, ती पवित्रताय ताणें पळयली आनी ताणें भोगली आसा. तर भाव भयणीनो आज जेजू आमकां सांगता म्हजे सरशी येया कित्याक हांव बळ्या आनी कालच्या काळचो आसो. म्हजे तावून शिका तुमकां सवकासाय मेळटली. कसलो संदेश ह्या वाचपांत थावन आमी घेवचो, ह्या नियाळा थावन आमी घेवचो. दोन संगती आमी आमच्या मतीन दवरया. पयल्यान पयलें आमी जेजू सरशीन या कित्याक तो बळ्या आनी खालत्या काळजाचो तो आमकां सवकासाय दितलो. जेजू म्हणटा कश्टांतल्यान वजन वावयतल्यान म्हजे सरशी येया. जेजूच्या काळार जुदेवांचे मुखेली शास्त्री आनी फारिजेव सबार तराचे कायदे कर्ण, कायद्याक कायदे, कायद्याक कायदे अशे नियमां कर्ण लोकांचेर एका तराचे एक भरो घालनासले आनी तातूंत नाका लोकांक बारीक कश्ट आसले. कितें केल्यार ताका कानूनां, कायदे, नियमां आनी तांचे जिणे बारादीक जावन आसली. पूण जेजू न्हू खंयचेंच असलें तांचेर तापोवंक ना. ताणें इतलेंच म्हणलें देवाचो मोग कर, तुजो करच्या बरी तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी जेजून तांकां त्या रितीन आपणा थंय आकर्शण केल्लें. पिडेस्त, पातकी, सुंकागार, कोलवंतां आनी कसलीं कसलीं मनशां ताचे थंय आसली. कित्याक ताचे तावन तांकां सवकासाय मेळ्ळी. आनी तो जेजू भाव भयणो आज म्हाका आनी तुमकां सांगता म्हजे सरशीं येया आनी हांव तुमकां सवकासाय दितां. भाव भयणो आमी आमच्या जिवितांत सबार तरांच्या कंती बेजारायन आसां, जावं पुरो पिडा शिडा, जावं पुरो खंयच्यान ती नश्ट जाल्लें, जावं पुरो आमी चिंतलें जायनासतना दुसऱ्यान जावचें, जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत एक अकालीक मरण जालें वा असलें कितेंय जाल्ल्या वेळार आमी चिंतिल्लें मेळनातल्या वेळार प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी ह्या मारेकार पिडा वरवीं सगळें एक बरो म्हूण आमकां भोगता आसतना मुखार कितें जायत, भुरग्यांचो फुडार कितें, भुरग्यांचें शिकप कितें, दिसपट्टो ग्रास कितें, आमच्या परगांवांत आसल्या काम आसत गी, मुखार कसली गत, हें सगळें आमी चिंत आसतना भियेत आसतना आमी कोणा सरशीं वेतांव आनी कोणा सरशीं आमी वचचें. सबार फावटी भाव भयणीनो आमी जेजू सरशीन वेच्या बदलाक दुसऱ्यां सरशीन वेतांव, जावं पुरो एका मनशा फाटल्यान वेतांव आनी ताजे कडेन आमचें सुख दूख सांगतांव. तातूंत कांय चूक ना, चूक ना. पूण आमी जेजू लागीं वेतांवगी म्हणलें तें सवाल पयलें. आमी हेरां सांगता सुख दूख सांगचें, हेरांत तावन कांय भुजवण मेळटा गी पळयचें, हेरांत तावन कांय इल्ली सहाय मेळटा गी, कुमक मेळटा गी पळयचें, कांय चूक ना. कित्याक मनशा मुखांत आमचे कडेन उलयता, आमकां बुजवण दिता. पूण सवाल हांव जेजू लागीं वेतांगे, तो म्हाका आपयता म्हजे सरशीं ये. आमी सबार पावटी देवा लागीं वेच्या बदलाक कोणा कोणा फाटल्यान गेल्ले आसा. थोडे पावटी आमी एका मनशा फाटल्यान वचून माट मंत्र आनी काले म्हण तांचे तावन परिहार कोण तो मनीस देवा मुखार तितलो बळवंत, कशें एक आमचे ब्रीत आसल्या मनशान आमचे कश्ट परिहार करचे, ताचे थंय कसली सकत आसा, त्या व्यक्तीक निजा देवाची वळख आसा गी, तो व्यक्ती निजा देवा कुंभगारा रुपार ताच्या काळजांत घेता गी ना. अशें आसल्या बोंबीं पुजा करतल्यांक आनी कितें अशें करतल्यांक तांच्या फाटल्यान वचून आमकां कितें सवकासाय मेळोवंक साध्य आसा गी
खंडित जाऊन साध्य ना ते बदलाक आम्ही जेजू लगे वसूंक जाय आणि जेजू लगे गेल्ल्या वेळार जेजू आमकां खंडित जाऊन सवकास हाय दितलो. एकच जाणे आमचे कश्ट परिहार जावचे ना, एकच जाणे आमचे दूख मायाक जावचे ना. जेजू ताच्या वेळार ताका बरें म्हण दिसल्ल्या वेळार सगळें परिहार करतलो. आमी ताचे लगे या, कित्याक ताचे तोन मात्र आमकां सवकास हाय मेळोवंक साध्य. दुसरे भाव भयणीनो, कशें जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजासोगी, तशेंच आमी बोळ्या आनी कालत्या काळजाचे जावन हेरांक आमचे थंय आमी आपोवंक प्रयत्न करया. तांकां जेजू लागीं तांणी खंडीत जावन वसोंक जाय, पूण जेजून आमकां एक तयार केल्लें हातेर म्हणल्या बरी आमी तांचे कश्ट परिहार करूंक जाता गी. एक बुजवण्याचें उतर, एक धीर दिवचें उतर, एक मार्गदर्शन दिवचें उतर आमी उलयल्यां जाल्यार, आनी आमी खालते जावन तांकां खंयच्याय तरान कुमोक केली जाल्यार आमची जिणी अर्थाबरीत आनी सार्थक जाता. ह्या संवसारांत सबार निदर्शनां आमकां आसात. ह्या संवसारांत व्हडपण दाखोवन, अधिकार दाखोवन मायाक जावन गेल्ले आसात, पूण साद्यापणांत भोळेपणान जियेल्ल्यांक ह्या संवसारार कितलें व्हडलें इनाम आसा आनी तांचे विशयांत लोक कितलें बरें चिंता. कालच हांवें एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो, न्यूझीलँडाची ती प्रायम मिनिस्टर जेसिंडा कितें तिचें आनी एक नांव आसा, खंयचो एकलो बुश अमेरिकाचो एकलो पत्रकर्त तिका मेळोवंक येता, तिजे कडेन एक व्हिडियो संदर्शन करूंक आसा म्हूण येता आसतना तीच न्युझीलँडाची प्रायम मिनिस्टर ती तिजे कार घेवन एअरपोर्टाक वचून ताका एअरपोर्टात रावन आपोवन व्हरता तिज्या कारार. सादें कार तिज्या फाटल्यान मुखल्यान सबार कारां व्हडलो आवाज पें पें तें बरें कांय ना. एक स्त्री, तिका कोण एकलो सोयरो आयला, एकलो प्रेस रिपोर्टर आयला, जर्नलिस्ट आयला, आनी ताका हाडच्या खातीर हिच तिज्या कारार गेले. कसलें कालतेपण भाव भयणीनो. आनी ताजे उपरांत तांचे उलोवणी हांवें आयकलें, कांयच एक व्हडपण ना, सादेपण कालतेपण. एका देशाची प्रायम मिनिस्टर तिका मेळोवंक आयिल्ल्या एका सय्याक तिच्च जावन ती आपोवन हाडूंक वता. तिणें भोवशा कांय शंबर कारां धाडयेत आसली कोण ना, पूण ती जावन त्या व्यक्तीक वचून मेळोवंक वता आनी ताजी सुटकेस काडन ती कारार घालूंक पळयता आसतना ताणेंच मागीर सुटकेस हिंगली. तें जावन आसा कालतेपण आनी तातूंत एक व्यक्ती विशेस जाता आनी व्हरतो जाता. जेजून आमकां देख दिल्या आनी जेजू बरीच जावंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. बिरवणो आमचो भवार्थ त्रियेक देवा थंय आतां आमी उसारया. सत्मंतान देवाक सर पदवीधरा बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक पवित्रत्म्या वरवीं गर्मे समवलो अंकवार मळयेत जल्मलो. पंच पिला ताका ताणें कस सोंसलें, ताका खुर्सो जोडलो, तो मेलो, ताका आनी केपेलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो. सर्गाक सोडलो, सर पदवीदार देव बापाच्या उदयाक बसला, सबार गरजो आमची तेसांवां आमची मागणी आसात ती सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी भक्तीपणी दवरया. बापा, पवी सभेच्या मुखेल्यांनी तशें बावार्थ्यांनी खऱ्या काळजांत तुका वळखून तुजो मोग करूंक आनी तुजे खरे पाटलावदारी जावंक प्रेरीत कर म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांक, सोजेरांक आनी जबाबदारी असलेल्या सर्वांक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी तांची जबाबदारी उर्बेन आनी मोगान करूंक तुजी कृपा दी म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेच्या हरेक कुटुंबान पहिल्या ते उदार जावं आनी एक आदर्श कुटुंब बांदूंक प्रयत्न करचे तुजी कृपा दी म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमी सर्वांनी प्रकृती तुवें दिल्लें देणें म्हूण समजून घेवन तिची जतन करूंक आनी तिचे थंय तुका महिमा दिवंक तुजो आधार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सोमेस्त पिडेस्तांक बरी भलायकी दी. प्रायंतांक तूं राख आनी सांबाळ. तांची सेवा करतल्या सोमेस्तांक तुज्या अभ्यासावांनी भर म्हण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा,
कोवीड 19 पिडे वरवीं संवसारांत कश्ट केल्ल्यांक सर्वांक आमी तुका समर्पिता। पिडे वरवीं कश्ट केल्ल्यांची तूं भिरमोत पाव, आपूण तांकां तूं घुण कर। हे पिडे वरवीं मरण पावल्यांक ससण विशेव दी। पिडेस तांची सेवा सक्री करतल्यांक हे पिडे तांड राग, तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाबूं। पिडा विस्तरलेल्या वरवीं कश्टाक संपडलेल्या सर्वांक तुजो देवीक आधार लाबय। तुज्या दयेन आनी पदवेन वेगीस ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता। बापा, आमचें मागणें आयक। गडीभर मौन रावून आमच्या खासगी गरजां खातीर आतां आमी मागया। मुगाळा बापा, तुजे समोर आमच्यो गरजो आमी दवरता आसतना सगळो संवसार आमी तुका समर्पण दिता। मरेकार पिडा विस्तारून आसल्या वरवीं सभारसो लोक मरण पावला, सभारसो लोक आस्पत्रेंत आसा, सभारसो लोक पिडे वरवीं कश्टता, तांची सेवा साखरी करतात ते दाखतेर, नर्सां, आस्पत्रेचे शिबंदी आपणासो जीव सरीस केर घालना आसात। सुम्या पिडेस्तांक तूं आपण गूण कर। तांची सेवा साखरी करतल्यांक सवका सायतूं दी। ह्या मारेकार पिडे तावन तांकां तूं निवार, बऱ्या भलायकेन तांकां तूं सांबाळ। तांच्या त्यागाक सक्रिफिसाक तुजें इनाम सदांच तांकां लाबूं। ही पिडा विस्तारिनाशें, बेगीनच ही पिडा अखेर जावंक आनी आमकां सगळ्यांकी आदल्या बरीच सुखा संतोशान जिवंक तुजो आदार दी। सदांच तुजो उडास काडूंक तुज्या पुता बरी खालते आनी बळे आमी जावच्याक तुजी कृपा आमकां लाभय। हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी। बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानवले जावं दी म्हणून मागाते। बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यानी क्या पविसभेच्या देवांक सर्वेस्पर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या महिमाक महिमेक आमी भेटयता। ते बलिये वरवीं आमचें अंतस्करण नितळ जावं आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर। हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची खाळ जावू बारुया। आमी ती सर्वेस्परा दैवू बारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया। वय अशी आमी करू पावो, सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व खाळी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो। ओ कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो, आमच्या अस्कत विनाशी सैंभाग तुवें
तुझे अगणित पदवेसो आधार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमचे सारख्या एकल्यानंस करची मनशान होगडायलेली इस्तागा तुझी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची ही येवजण तुझ्या मोगाची तांतूं अदीक परजळटा महिमा तुजी देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुमसो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक दादन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वाडोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थासो गुट परगटुया जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो की सडवणेची खाल्स तुका समर्पितांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या साकराम मायकल पिंटोची काकुळट कर
ताका या संवसारांतलो एका म्हयन्या आदीं तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मरण पावलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर तुज्या भुरग्यांची दया कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरये देवाचे माये सांगाती भगवान जुजे तिचो भोवनीस कळवंत पती भगवान दंदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमीन आमच्या सडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगस आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया कर ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी सर तुज्या भुरग्यांच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सुमयाची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक जेजून दिल्ली शांती आमी दिया देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी कुडयान रक्ताचे मिसळ्ळें उरूं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर जडती आनी ख्यास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखात दिवं भवा भयणीनो पळया जेजू क्रिस्ताक म्हजे सशी येया आनी हांव तुमकां विशेव सवकासाय दितां म्हणलो स्वामी ताच्या जेवणाक आमकां आपयता आमी सर्वां सुभागी भाव भयणीनो आमी घरांत आसून मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक साध्य जायनासतना आसतना आमी आमच्या काळजांत थावन जेजूक स्विकार करूंक आमचे ती आसली ती आशा आनी अत्रेग आतां जेजू मुखार दवरया हांवें शिकोवचें मागणें म्हज्या उपरांत तुमी म्हणचें मुगळा जेजू
तुम बो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हण हांव सर वस्तूं प्रात चड तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अत्रेकता जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पाती हांव तुका वेंगोन धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन
परतुया बापा ये देवर्त्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्या सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळोवं आनी आमी तुका निरंतरी वाखणो हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वळवें सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची वडुकार देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावी आमेन.